13 डिसेंबर हो जो दीस आहा तो गोंयच्या राजकीय इतिहासांत एक सुवर्ण अक्षरान बरोवपाचो असो दीस. हाचें कारण म्हणल्यार ह्या दिसा एक महान सुपुत्र जल्माक आयलो. 13 डिसेंबर 1955 म्हापसा शहरांत जल्माक येवपी मनोहर बाब गोपाळ कृष्ण पर्रीकर अशें तांचें पूर्ण नांव. आनी तो सुरवातीक जेन्ना राजकारणांत येवच्या पयलीं तो RSS ही संघटना जी आसा त्या संघटनेचे प्रचार करपाक तो वेगवेगळ्या सुवातींनी पावतालो. आमच्या याद आसा म्हाका कोलवळ गांवांत जेन्ना तो देवळान येयलो तेन्ना तो आपल्या कोंकणी भाशेंतल्यान जी भास आतां आमच्या गोंयची राजभास जाल्या त्या भाशेन उलयतालो आनी तेचें उलोवप आयकून आमी भारावतालीं. आनी हीच गत मागीर सुद्दां जाली. पण तो जो भंय आसलो ताका आदरयुक्त भंय असो म्हणटात. हाचो अर्थ कितें की आतां जी नोकरी कांड आनी वेगवेगळी कांडां जी आयकपाक मेळटा भ्रश्टाचारची ती करपाक कोणूच वयचो नासलो, कोणाकूच धाडस वयचें नासलें. हो असो तेचो दरारो आसलो. हेचें एक कारण म्हणल्यार तेचें वाचप खूब आसलें आनी तो वाचतना लक्षांत दवरतालो कितें उलोवपाक जाय तें. आनी म्हणून बरेच फावटी एक टिका करतात की ताका खंय सगळें खबर आसता तो उलोवपाकूच संदी दिना. मनशा भितर बऱ्यो आनी वायट गजाली आसतातूच. म्हटल्यार हें कितें अजब न्हय. पण तुमकां एक सांगता, हो पर्रीकर जर आयज आसतो, विशय बरो आसा, आयज जर आसतो तर हे कांडां जी भ्रश्टाचार बी जाता ते जावचे नासले. आनी दुसरी गजाल म्हणजे कितें, तो हुशार आसलो म्हणून तर नरेंद्र मोदीन ताका मुद्दाम दिल्लीक व्हेलो. तेच्या पयलींची गजाल म्हणजे नरेंद्र मोदी जेन्ना हांगा अध्यक्ष पद ताका मेळपाचें असो प्रस्ताव ह्या पर्रीकारान मांडलो. कदाचीत तेची परतफेड म्हणून ताका दिल्लीक व्हेलो आसतलो. पण दिल्लीक व्हरपाचें दुसरें कारण म्हणजे हुशारकी. तेची हुशारकी तर ताका तोडूच ना.